Baba Bodado, एक अनामिक बरयणार एनॉनिमस ऑथर अशें म्हणटा, संवसारांत आसलेल्या मनशांक 3 जोम्यांनी घालूंक जातात. पयलो जोमो, a people who make things happen. दुसरो जोमो, people who see things happening. आणि तिसरो जोमो, people who wonder what happened. पयलो जोमो मनशांचो जो भारी वावुरतात, बरेपण हाडच्याक कश्टवतात and make things happen. आपल्या मनांत आसा ते खरें करतात. ह्या मनशांक खरेंच शाबासकी. ह्या असल्या मनशां पासत जायते बरेपण आमच्या समाजांत संवसारांत आयलोले आमी पळयता. दुसरो जोमो ह्या त्या मनशांचो जी फकत पळयतात आनी कांयच करिनात. आनी ह्या पासत कितेंय जाल्यार उपकारता, ती फकत पळयतात आनी पळयत रावतात. तिसरो जोमो ह्या त्या मनशांचो जी मनशां आपूण करिनात पूण कोत्तोल्याक जी टिका कोत्तली, बरें जाल्यार उलयतली, वायटूय जाल्यार टिका करूंक फाटीं रावची नात. ह्या मनशां विशीं आनी एकटो बरयणार अशें म्हणटा, क्रिस्तांवां मोशें. क्रिस्तांवां मदें 2 भाशेचे जोमे आसात म्हूण. Those who are Christians by conviction and those who are Christians by convenience. हो पयलो जोमो ह्या त्या मनशांचो जी आपलो धर्म कितें शिकयता, अशें कित्याक ते ती समजूंक प्रयत्न करतात, जे कितें ती आपूण नकळत ताची ओळख घेतात, जो काळोख आपल्या धर्माच्या जिवितांत, धर्मीक जिवितांत आसा ताचेर उजवाड हाडूंक ती बारी वावुरतात. आपूण नकळो ते घडये पवित्र पुस्तकांत सोदून काडटात. अदीक चड जाणां त्या मनशाशी येतात. आनीक हें कित्याक, हें कशें, हे सगळे विचार विचारल्या उपरांत लेगून जोरी तर जापाप मेळना. जें कितें भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटालो, फेथ बिगिन्स वेर रिजन एंड्स. ज्या सगळ्या विचारांक जबाब मेळनात थंय भावार्थ सुरू जाता, अशें तांचें धोरण जाता आनी भावार्थाक ती वेंग मारतात. क्रिस्टियन्स बाय कन्विक्शन. पूण दुसरो आसा जोमो ह्या त्या मनशांचो जो मनीस आपणाक जाय तेंच विंचून काडटा, आपणाक कितें बऱ्या पडटा, आपणाक कसलो फायदो जातलो धर्मांत लेगून. आनी असलो मनीस जायते पावटी चालींक, परंपरांक अदीक ताचें मन ताचे वस्तूंचेर. हें कित्याक कोत्तात आनी हाचे उद्देशी कितें जावंक जाय? कोण परी हांव अदीक देवाक एकवटतलो हो हुस्को तांकां ना. बाबा बोडांदो, असल्या मनशांच्या जिवितांत फेथ बिगिन्स वेर रिजन एंड्स म्हणटात तें जायना. आनी ह्या पासत आपल्याच गिन्यानांक आटापता वो गिन्यानान समजता तेंच घेवंक आनी हेर नाकारूंक ती फाटीं सरनात. आयचे पयलें वाचप क्रिस्ता विरोधीचे एंटी क्रायस्ट हाची खबर करता. ती मनशां जी आपल्योच शिकवण्यो घेवन येतात आनी असली मनशां आयज आनी काल न्हय, शेकडे आदी ती आसली. आनी ह्याच पासत आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत जिवांव आपली चितींत
असल्या मनशांची खबर करता, जी वांकड्यो शिकवण्यो दितात आनीक आपूण सात्विक म्हणून समजतात, आपणाक अदीक जाणविकाय आसा, आपणाक अदीक देवीकूच वाड मेळ्ळा अशें समजतात. असलेंच शेकडे आदीं जालें देखून जायत्या भासांच्यो वांकड्यो शिकवण्यो भितर सरलेल्यो आमी पळयता. एका फाटल्यान एक हांवें जरी तर हांगासर ह्यो वांकड्यो शिकवण्यांची नांवां सांगूंक सुरू केली आनी त्यो कोणें सांगूंक वो त्यो शिकवण्यो दिल्यो त्या मनशांची नांवां सांगूंक सुरू केली जाल्यार ती आनी गायज सोंपची नात. इतल्यो वांकड्यो शिकवण्यो आनी इतल्यो वांकड्यो शिकवण्यो दिनार मनशी ह्या गेल्ल्या 21 शेंकड्यांक उपरासल्यात. आयज विशय बाबापणांदू देवाच्या शब्दाक आनी पवित्र सभेच्या शिकवण्यांक आमी खावती रावूंक आमचेशी राव जेसू. बाबापणांदू हो सोयेक घेवन आयज थोड्योश्यो शिकवण्यो ज्यो आमी क्रिस्ती मनशां कशीं ओळखून घेवन आयल्या आनी घडये थोड्यो परबो करता, त्या आमच्या मुळाव्या शिकवण्यांचेर आमचें लक्ष आमी घालुया. पयली आमची शिकवण म्हळ्यार की देव आसा, दॅट गॉड एक्झिस्ट्स. आयज जायतीं जाणां देव नास अशेंय म्हणटलीं आसात. आमी क्रिस्तांवां आनी दुसऱ्याय धर्माची मनशां देखून देव आसा हें स्वत ओळखून घेतात. आनी आमी आनीक मातशे फुडें वता जेन्ना हो देव कोण, हो देव सर्व पदवेदार, हो देव सर्व रचणार, ताणें सगळें रचून हाडलां, घडून हाडलां म्हूण आमी ओळखून घेता. आनी ही शिकवण आमच्या पवित्र पुस्तकाच्या पयल्याच पानांचेर आमकां मेळटा. कोण परी देवान आपलो स्वास घालून आपलो आत्म्या उदेशी दर एक वस्त पयल्या दिसाक जावन 6व्या दिसाक पासून रचून हाडली. आनीक बारीकसाण जरी तर आमी ह्या रचनेच्या वावराचेर घालूंक सोदता, आयचो शुभ वर्तमान आमकां आदार दिता. ओळखून घेवंक की हें सगळें बापान रचलें आपल्या पुता जेजू उदेशी. ओरोबाक सोबद आसलो आनी सोबद देवा सोबे आसलो. सोबद गोरवांच्या गोट्यांत जल्मलो खरो, पूण ओरोबाक जावन देवाच्या सांगाता आसा. आनी ह्याच पासत ताचे उदेशी, ताचे पासत आयचो शुभ वर्तमान सांगतलो, ताचे उदेशी ताचे पासत हें सगळें रचून आयलां. दिसते आनी ना दिसते ते. देवाची आमी अदीक शिकवण आमी घेतले जाल्यार हो देव एक पूण ते एक जोण म्हूण आमचो क्रिस्ती बाबार्थ आमकां शिकयता. बाप जो जावन आसा द क्रिएटर, रचणार. पूत देवाचो सोबद जो जावन आसा सोडवणार. आनी पवित्र आत्मो तिसरो जोण जो बापा आनी पुता जावन उपजता, जो जावन आसा पवित्र करणार, द सॅंक्टिफायर. बाबा पुणांदो पुताचेर आमी अदीक बारीकसाणेन नदर घालता तेन्ना हो देवाचो सोबद गोरवाच्या गोट्यांत जल्मलो. आनीक ही देवाची येवजण की स्वर्ग सांडून म्हणुया आपल्या बापाचीच वेंग एके भाशेन सोडून मनीस सोयम घेवन देव मनशा मध्ये जिवंक सुरू करता. आनी ह्या पासत जेजूची सोयंबां दोन,
देवीक आनी मनशाण. Jesus is divine, then that is the divine nature and the human nature. आनी हो जेजू जाचे उदेशी आनी जाचे पासत सगळे घडून आयले तो ह्या संवसारांत जियेल्या उपरांत, देवाचे राज परगटल्या उपरांत, देवाच्या राज्याचे गूट आपल्या वपारींनी आनी आपल्या विस्मितांनी दाखोड केल्या उपरांत ज्या कारणा पासत तो संवसारांत आयलोलो मनशाक सोडवून दिवच्याक मनशाचें पातोक आपणाचेर ताणें घेतलें. सगळ्यांत मनशा सारको तो जालो. एकूच भायर आयन पातोक आनी कश्ट सोसून कुर्सार मरून तो जिवंत जावन स्वर्गार चडलो मनशाक स्वर्गाच्या राज्याची दायशी करच्याक. हे सगळें बाबा बुडादो आमची क्रिस्ती मुळावी दोतोर. ह्याच जेजूची खबर हांगासर शुभ वर्तमानांत केल्या, जाची तयारी ताच्या येण्याक जोआंव बातिस्तान केली म्हूण हांगासर आमकां वाचूंक मेळ्ळा. बाबा बुडादो, पवित्र आत्मो स्वर्गार चडल्या उपरांत जेजून जो बासायलोलो तो धाडून दिलो आनी ह्याच पासत आमी ताका बासायलोलो पवित्र आत्मो म्हूण पाचारता, जाची देणी आनी जाची फळां घेवन आमी आमची ही क्रिस्ती यात्रा ह्या संवसारांत तांकूंक आनी स्वर्ग जोडूंक देव आमकां पळयता. पवित्र सभेच्यो फुडल्यो शिकवण्यो आमी तर जाणाव. पवित्र सोबा आमकां किरीतपणी आयताराचो सोंत सांबाळूंक आपयता, मिसाचे बेटेक वांटो घेवन, फावो तो विसव घेवन दोयाळ्यो करण्यो करून हो दीस देवाक भेटयलोलो करूंक आमकां आपयता. वर्साक एक पावटी तरी आमी कुमसार जावचें, सुबेज पावटी जावचें न्हय म्हणिना, एक पावटी तरी आपल्या काळजा मनाची नवसरणी करच्याक, आपले पातोक ओडकून घेवच्याक, नवो मनीस जावच्याक आमकां उलो करता. त्या उपरांत थारायलोल्या दिसांनी आमी उपास करचो आनीक पवित्र सभेच्या बरेपणा पासत आमी घडटा ते भाशेन आदार करचो म्हणूय आमकां शिकयता. मुखार बाबा बुडादो आमच्या क्रिस्ती धर्मांत आमच्या बाबार्थाच्यो शिकवण्यो आमी घेता थंय आमकां खिरीत सायबीण मांयचें देणें दिल्लें आसा. फाल्यांच्या दिसाक जेन्ना आमी नव्या वर्सांत भितर सरतले, सायबीण माय देवाची आवय, द मदर ऑफ गॉड हे नांवान तिका पाचारता. ही मारिया देवान विंचून काडलेली अस्तोरी, जिका पयले घडयेर तावन देवान पातका विडे रचली. आमी ह्या डिसेंबराच्या 8 तारखेर वर्साच्या वर्साक निश्कडो गोरब सोबवलेले आंकवार मारयेची परब समोरता. हें सोडकून घेवन तिका पातकाचें खोत लागोन आसतना देवान रचली म्हूण. आनीक आनी एक सोत तिच्या जिविता वयर आसा तें म्हळ्यार आवय ती देवाच्या पुताची तोरूय सदांच आंकवारी. आनी हीच आंकवारी जिका कोत लागूंक नासले तिका देवान कुडी ओतब्यां सयत स्वर्गार व्हेली म्हूण. जी परब आमी आगोस्ताचे 15 समोरता. बाबा बुडादो सायबीण मांयच्याच हाताक धरून एके भाशेन ही आमची क्रिस्ती यात्रा करूंक आमकां पवित्र सभा उलो करता
तेन्ना आमकां दिलोले 7 साक्रामेंत आसात. 7 साक्रामेंतां उदेशी देव आमकां भेटता. देवीक जिवीत आमचे भितर तोच वाडयता. एक साक्रामेंत ते पिरायेर. आनी किरीत भाशेन कुमसाराचो साक्रामेंत जो आमकां आमचे पातोक ओळखूंक आनी बोगसोणें घेवंक आपयता. बाबा पुणांदू, आयज आमी पवित्र सभेच्या शिकवण्यांचेर आमचो नियाळ करता तेन्ना आमी ह्या साक्रामेंताच्या आदारान जियेतली मनशां जावंक वावरुया. आमचे भितर आनी एका अनबाबार्थ्या भितर जायती अंतर आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकताले बागेवन हांव म्हणटालो, जायतीं जाणां आसात जीं आतां आमकां सोडून गेल्यांत. आनी म्हणटा तो खरें म्हळ्यार ही मनशां आमच्या सांगाता आसूनय नासलोल्या भाशेन आसलोली. कित्याक आसूंक जाय म्हूण आसलीं तीं. बाबार्थाची ओळख तांकां नासली. पवित्र सभा कितें शिकयता ताची ओळख घेवंक तीं वावुरली नात. अशेंच कितें आयजूय आमी पळयता. आमचींच कोडये सोयरीं, घरचीं, शेजारीं, इश्टां इश्टिण्यो जीं कोडये आदीं मिसाक वांटो घेतालीं, आयज आनी तीं घेनात. कुमसार जातालीं, आयज जायनात. ह्या उंड्या रुपांत जेसूची कूड आसा म्हूण सोत मानतालीं, आयज तीं सोत मानिनात. आनी तांचो बेस असलो अनबाबार्थ्याचो कसो जाला. जायते विचार तांच्या मनांत आसात. आनी घडये विचार आसात कित्याक खरी शिकवण घेवंक प्रयत्नूच केलो ना. क्रिस्ती धर्म म्हळ्यार फकत आजमेंत लावप, इगोर्जेंत वचप, मिसांत वांटो म्हणलेलो ना, इगोर्जेंत वचप हो तो कायदो पाडप. आनीक जें कितें हांव म्हणटालो, क्रिस्टियन्स बाय कन्व्हिनियन्स म्हणटात तांचें जिवीत जालें. क्रिस्टियन्स बाय कन्विक्शन जावंक तीं वावुरलींच नात. आयज जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता, बाबा पुणांदू, आमी क्रिस्ती मनशां आडीचीं आनी चालीचीं अशें करचें न्हय. क्रिस्ती मनशां खरेंच क्रिस्ती धर्म जियेतली मनशां आमी जावुया. आमी आतां हांगासर वयर चडून आयल्या. कितें घेवन हांव परतून वेता. ह्या मिसा भेटे उपरांत कसलें म्हजें जिवीत हांव करूंक सोदतां. भावार्थ म्हजो आसलो तो घेवन हांव हांगासर आयलां. पूण हो भावार्थ हांगासर उचारतलो. सोकलाक देंवल्या उपरांत भावार्थ जियेतलो. हें आमचें धोरण जावंक जाय. आनी तेन्ना की देवाच्या शब्दाक आनी पवित्र सभेच्या शिकवण्यांक आमी थीर रावतले, विस्वासी रावून आमी खरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावतले. रेमेद सायबिणीचे परबेक आमी तयार जाता. रेमेद सायबीण जेजूनूच आमकां दिलोले एक हातियार. पवित्र सभेक चिकटून आमी रावूंक सायबीण मांयचें देणें आमकां गरजेचें. आयज जायतीं जाणां सायबीण मांयचे वयर विचार घालून सायबीण मांयक म्हत्व ना आनी तिची गरज ना अशें म्हणटात. आमचें खरें कातोलीक धोरण अशें करूंक आमकां आपयना. सायबीण मांयक पवित्र सभेंत किरीत जागो आसा. ती जेजूची आवय आनी आमकां कुर्सार उमकोळटना दिलोले एक व्हड देणें म्हूण आमी ओळखून घेवन तिचें शेगुणी जिवीत जरी तर आमी आपणायलें, दुबावेन आमी पवित्र सभेच्या शिकवण्यांक खालती रावूंक पावतलेच. ही कृपा आमकां दर एकल्याक हे मिसाचे भेटींत मागुया. आवय बापूय कशी वाडलोली कशी
आमची जबाबदारी ओळखून घेवया. आमच्याही भुरग्यांक ही क्रिस्ती मुडावी दोतोन आमी शिकोवंक. एक एक आमचे सोत आसा ते, आमची चाल आसा ती कित्याक हे भाशेन आनी दुसरे भाशेन कित्याक न्हय, हे तांकां खोल समजणी आमी दिवूं आनी तातूंतल्यान तांचोय बाबार्थ देवाक मानवतलो करूंक, ह्या बाबार्थान वाडटोली मनशां तांकां करूंक, बाबार्था उदेशी जेजूक कोबाय दितोली मनशां जावूं हे मिसाचे पेटीन प्रार्थुया.